नमस्कार, येवकार तुमकां सगळ्यांक। आयज आमचे मदीं हांगा आसात गोंयचे आदले मंत्री तशेंच शिरोडेचे आदले आमदार बाब महादेव नायक। येवकार सर तुमकां आमच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीन। सो सर, आमी अशें आयकल्लें की तुमी बीजेपीन परत जॉइन जातात म्हणून आयज आमी तुमकां अशें मेळपाक येयल्यात। सो नक्की कितें आसा तुमच्या मनान, बीजेपीक जॉइन जावपाचें आसा काय कशें कितें आसा? हय, माझे जो होकार जो आसा तो हांवें कळयल्लो आसा की आय एम रेडी टू जॉइन बीजेपी। हे पार्टीच्या पदाधिकाऱ्यांक हांवें कळयल्लें आसा, म्हजे विलिंगनेस हांवें दाखयल्लें आसा। सो 2019 जेन्ना तुमी बीजेपी सोडली तेन्ना असं कितें अशें तुमचे तकलेन येयलें आनी कित्याक म्हणून सोडली, आनी आतां परत जॉइन जावपाचें अशें कशें कितें तुमचें सुचलें? हे विशयाचे तुका हांव केन्नाच कालांतरान उत्तर दितलो, आतां हे घडये दिना। ओके। मेन म्हटल्यार काँग्रेसीन जेन्ना तुमी गेल्ले, जेन्ना 2019 जेन्ना काँग्रेसीन गेल्ले तेन्ना सगळ्याक असो न्यूज येयल्लो की घर वापसी जाली काँग्रेसीन तुमची म्हणून। सो आतां बीजेपीन जेन्ना तुमी परत वयतात तेन्ना तुमची घर वापसी अशें म्हणटले तुमी काय कशें कितें म्हणटले? प्रश्न असो आसा की गोंयान आतां जितले आमदार आसात जावं मंत्री आसात, एक खंयच्या ना खंयच्या तरी पक्षान येवप वचप तांगे चालू आसा। कोण 2 वेळा येवप वचप जाला, कोणाले 3 वेळा, कोणाले 4 वेळा, कोणाले 5 वेळा, अशें पक्षांतर जाल्लें आसा। आनी गोंयकारां ही गजाल नवीन न्ही। जे कडेन आमकां दिसता की आनी लोकांनी कामां जावंक जाय, थंय वचोन तितून सहभाग दाखोवप हे अत्यंत गरजेचें आसा। आनी त्या दृश्टिकोनातून आमचे जे काही सर्वसामान्य मनशांच्यो समस्या आहात त्यो समस्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान पुराय जातल्यो काय ना हे संदर्भान विचार करून आमी पावल घेतले कडेन आसा। सो जे लोक तुमकां म्हटल्यार फाटले फावटी जे लोक बीजेपी नाका म्हणून तुमचे वटच्यान रावलेले, जेन्ना तुमी आपाचे उमेदवार आशिल्ले तेन्ना बीजेपी नाका म्हणून तुमचे वांगडा रावलेले, ते लोक तुमी कशें कितें चिंततात? त्या लोकांनी तुमचे वांगडा येवचें काय कशें कितें चिंततात तुमी? हे पळय, म्हाजी स्वताचे महादेव नायक म्हणून पर्सनल वोट आसात। ओके। 2017 म्हाका 6,500 वोट पडलेली। 2019 हांवें 12 दीस पयलीं इलेक्शन सोडून दिलें, कारण म्हाजे पुताचें लग्न आशिल्लें। पुताचें लग्न आशिल्ले कारणान हांवें 12 दीस पयलीं सगळो प्रचारच बंद केलो। मुखार पयलीं लग्न म्हत्वाचें आशिल्लें, कारण तो ताळमेळ थंय बसन जालो म्हणून हांवें शेवटी हें केलें की नाका तें, मुखार केन्ना इलेक्शन लडोवंक मेळटा। आतां म्हाका सवास पडली हे वेळार, म्हणजे म्हाका खंय गांवांत गेलो, घरान गेलो, वाड्यान गेलो, महादेव नायक म्हणून इंट्रोड्यूस करपाक गरज ना। हांवें जें काम केलां तें उलयता, हांवें जो डेव्हलपमेंट केला तें उलयता। हांव जेन्ना आमदार आशिल्लो त्या वेळार ही म्हाजी बुकलेट डेव्हलपमेंटाची, हे हितून भितर कितले डेव्हलपमेंटाचें काम केलें, उद्घाटन केलें तें सगळें हितून आसात। ह्या हितून फूल कितें कितें हांवें केलें हे आमदारकीचे पिरियडान, म्हणजे ओपोजिशना आसलो म्हणून काम जायना अशें ना, पूण ती कापास्ताद जाय पडटा तें करपाची, धमक जाय पडटा, ज्ञान जाय पडटा, स्टडी करची पडटा। मंत्री जाले उपरांत आमी ही बुकलेट काडली डेव्हलपमेंट कामाची, हातून ही सगळी डेव्हलपमेंटल कामां, नाल्ल फोडलेले सो ही मंत्री पदाची डेव्हलपमेंटाची कामां। आनी हे करता आसतना आमी केन्ना रेस्ट घेवना, कारण थोडे टायमा भितर चड काम करून दाखोवपाचें म्हजी स्वभाव। तर तितून भितर एक आमी इस्कॉल बांदलें बेतोड्या, गव्हर्मेंट इस्कॉल, जितून पावसान गळटाले आनी भुरग्यांक ते पावसान भिजोवन बाकार बसून स्टडी करची पडटाली, क्लास अटेंड करची पडटाली। ते आमी 8.5 कोटीचें नंबर 1 गव्हर्मेंट स्कूल ते बेतोडे बांदलें विदीन 1.5 year। मागीर ते एक सरकारी प्राथमीक शाळा आसा दत्तगडार, जवळ जवळ 1.25 कोटीची, इतली म्हणजे लेटेस्ट शाळा, ती आमी थंय बांदली। आज तुमच्याच गांवांतले 50 कोटीचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट म्हाजे वेळार फावंडेशन जालो आनी म्हाजे वेळारूय कंप्लीट जालो। म्हणजे उदकाची समस्या पयस करपाचो ते हितूंतल्यान हांवें प्रयत्न केलो आनी तो सक्सेस जालो। हांगा एक प्रचंड 12.5-13 कोटीचें हॉस्पिटल हांवें बांदलें अवघ्या 1.5 वर्सां मंत्री जाले उपरांत, कारण हे
जाहीरनाम्यांतले एक म्हगे उतर आशिल्ले ते हांवें पुराय केले. रस्ते जर तुमच्या गांवांत सुद्दां तुम्ही पळयले कशे हांवें रस्ते हॉटमिक्स केले, सगळे कडेन वाड्यानी घरापर्यंत रस्ते हॉटमिक्स केले. आणि म्हणून त्याच बरोबर म्हज्या वेळार 5 वर्सां कारकिर्दीक 600 सुमार लोकांक जॉब मेळ्ळो. म्हणटकर एका आनी वेगळी म्हजी वळख करपाक गरज ना. हांगा म्हादेव नायक हो एक बहुजन समाजाचो मनीस, वो सर्वसामान्या खातीर वावरपी आनी अनेक वर्सां समाजकार्याक तो झोकून दिल्लो मनीस अशी म्हणून म्हाजी गांवान वळख आसा. आणि आता तुमचे टिकेटीचेर बीन अशें कितें उलोवप जाला बीजेपी कडेन, जेका लागून तुमी बीजेपीन ना, हांवें कितें सांगलां की हांवें इच्छा प्रकट केल्या. ते आतां म्हाका मुखार कितें घेवपाचें काय ना घेवपाचें डिसिजन पक्षाच्या हातीन आसा, पक्षाच्या पदाधिकाऱ्यान आसा. आणि आमच्या कार्यकर्त्यांचें म्हणणें आसा. काल म्हाका जेन्ना ही न्यूज आयली तेन्ना म्हाका खूब फोन आयले, गूड डिसिजन, बरें डिसिजन. आरे म्हणलें आज मातशें हे धीर धरात, अजून तें जावं जाय, क्लिक जावं जाय. म्हणटकर तें जेन्ना जाता तेन्ना पळोवपाचें. पूण सद्या तरी म्हजो कल जो आसा तो भारतीय जनता पार्टीचे वटेन आसा. तेजें कारण मुख्य अशें आसा की आमचे गोंयचे CM दोतोर प्रमोद सावंत हे अत्यंत बरें काम करतात. म्हणजे तेंची हांवें धांवपळ पळयली, तेंची कामा पद्दत पळयली. तेजे पयलीं 10 वर्सां बरोबर काम केल्लें आसा. ती धांवपळ तळमळ गरिबां पर्यंत वचोन तेंगेले कामां मार्गां लावपाचें काम, डेव्हलपमेंटाचें काम, दिल्लें उतर पाळपाचें काम, आनी त्याच बरोबर त्या हितून भितर लोकांचें आयकून घेवपी आमकां CM मेळ्ळा. आयकून घेवप पयलीं अत्यंत म्हत्वाचें आसा. पयलीं तुमी आशिल्ले तेन्ना लोकांचे आयकून घेवपी CM नाशिल्लो? न्ही, आमकां खंय तरी दिसतालें. फरक कळटा न्ही. आयज लोक कितें म्हणटात, म्हादेव बरें काम करतालो म्हणून. म्हणजे फरक हो मागीर ऑटोमॅटीक जाता. सो हांवें आतांच न्ही, हांवें अनेक CM पळयल्यात. हांव राजकारणाक काल पयर ना. सो आमी अनेक CM पळयल्यात. पूण हो तितून आयकून घेवप अत्यंत लिसनर हो आसपा जाय. CM जावं लिडर आसता तो आयकून घेवपी आसपा जाय. आनी तो हो आयकून घेता आनी ती काम मार्गा लायता. आनी आपान तुमचे जॉइन जावप अशें कशें जालें? म्हटल्यार तुमी त्या वेळार इलेक्शनाकूच लागून आपान गेल्ले काय कशें कितें जालें तुमचें? ना, नक्कीच जालें. ते सर्वे करताले. सर्वे करता तांकां सगळे कडेन ते कॅन्डिडेट सोदताले. ओके. कारण पयलीं 2 कॅन्डिडेट बेहेले आपाचे, तांकां 348 कितें मतां पडलीं 28,000 पैकी. म्हणटकीर सर्वे करता तांकां लोकांनी सांगलें की तुमकां एक बरो कॅन्डिडेट आहा म्हणटा म्हादेव नायक म्हणून. ओके. सो ते म्हाजे घरा कडेन आयले आनी हांवूय काँग्रेसीन 1 म्हयनो कितें उरलो हांव इलेक्शन पुरतो. मागीर हांवें तें सोडून दिलें कारण थंय म्हजो वायट अनुभव आयलो. सो आतां मागीर ते येतकीर हांवें म्हणलें ओके विचार करया. विचार कर मागीर आमी निर्णय घेतलो. कार्यकर्त्यांक विचारलें अरे कितें करया, घरा कडेन बसया काय कितें काम करया. जावंक शकतालें न्ही. आर्जीन हांगा आमी चिंतनाशिल्ली मतां काडलीं. सो तेजो परिणाम म्हजेर जालो आनी तेजो फायदो विद्यमान आमदाराकय जालो. सो तेतूंतल्यान मागीर तें मुखार वचप जालें. तो फायदो तुमी आमदाराकूच जालो काय बीजेपीकूय जालो? बीजेपीक जालो. सो तो आयज परत बऱ्याक पावलो तुमकां? सो तो फायदो जालो तो आयज बऱ्याक पावलो सो दिसता तुमकां? बीजेपीक जालो तो? ना, बीजेपीक पडली न्ही हांगा 8,000 मतां पडली न्ही असेंब्लीक. तो फायदो बीजेपीक मारपाचो आनी बीजेपीक मारले, म्हाका मारपाचो आनी म्हाका मारले. आनीक तशेंच म्हाका 9,000 मतां पडपाची. तो खंय सेटबॅक आयलो तो म्हाका मागीर कळ्ळो. कारण एकदां तुजे मनाची हे तयार जाले, म्हणजे मन तयार जालें मेंटलिटी की आपूण अमक्या मत मारतलो, ते मागीर तुज्यान काडूंक सोंपपणां जायना. कारण आमी कितले इलेक्शन पळयले. आमी ZB पळयला, पंचायत पळयला, असेंब्ली पळयला, पार्लमेंट इलेक्शन पळयला. हे सगळे इलेक्शनांतल्यान आमी एक अनुभव घेतला. आता कशें आसा, हांव स्वता शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. सो अशे जायते लोक तुमी कशें म्हटलें तुमकां फोन येतात म्हणून म्हादेव नायक बीजेपीन जॉइन जालो हें आयकून तुमकां फोन येतात. तशें पूण जायते लोक अशे गांवांनी उलयतात की खंय तरी आम आदमीचे जे लोक आसात तांकां खंय तरी ईडी स्कॅमान गुंतलेल्यात आनी त्या स्कॅमाक लागून गोंयच्या लिडरांक सुद्दां खुबशे हांकां समन्स येतात. आनीक अशें उलोवप जाता लोकां मदीं की तुमकां सुद्दां एक समन्स आपल्याक येत म्हणून भंय जालो आनी तुमी बीजेपीन वयता म्हटलें. हे पळय हांवें 7 म्हयने जाले आम आदमी पार्टी सोडल्यार. ओके. 7 म्हयने जाले आयज पासून. आनी
त्याच बरोबर जेन्ना ते 7 म्हयन्या पयलीं म्हजे घरा कडेन आयिल्ले हांवें तांकां सांगलें की म्हाका विचारात म्हणून, कितें हांव जिखपा रावलो हरपा रावना आशिल्लो म्हणून. 7 म्हयन्या उपरांत म्हाका जेन्ना नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर जेन्ना मडगांव आयले त्या सभेकय हांव गेल्लो, कितें तेंचे अनेक कार्यक्रम हांवें अटेंड केल्यात. ईडीचें हें प्रकरण आज 10-15 दीस पयलीं आयलां. हांव 7 म्हयन्या पयलीं सोडले पार्टी आनी आमकां डिजॉल्व केली तेणी, कमिटी डिजॉल्व करून उडयली तेणी गोंयची, आनी मागीर परत दुसऱ्या थोडे इन्स्टेट केली ताणें, ती गजाल वेगळी. पूण ही कालची पडची गजाल न्ही, बरोबर मरे, कालची पडची गजाल न्ही. 7 म्हयन्या पयलीं हांव गोंयानूय आसता, तेजे पयलीं हांव गोंयान काम करनाशिल्लो, तेजे पयलीं महाराष्ट्रांत वयतालो. मागीर म्हाका कळ्ळें ते थंय लोकांचो रिस्पॉन्स तितलो मेळना. सो हांवें सांगलें तांकां तुमी म्हाका विचारपाचो, हांव मुखार कंटिन्यू करूं सुद्दिना. हें तेंकां 7 म्हयन्या पयलीं जालें. आनीक तुम्ही जेन्ना आम आदमीचे कॅन्डिडेट आशिल्ले तेन्ना तुम्ही एक अनाउन्सूय केल्लें की तुमकां हेजे फुडें इलेक्शनाक रावपाक नाका. समज आयज बीजेपी समज तुमकां टिकेट दिवपाक तयार जाता फुडली इलेक्शनात, जाल्यार तुमी रावपाचे मनान इच्छुक आसात? टिकेट दित जाल्यार तेका आनी 3 वर्सां आहा मरे. ना पूण तेका आनी 3 वर्सां हे विशयाचेर उलयतले जाल्यार तुका हांव मागीर दुसरी इंटरव्यू दितलो हांव इलेक्शन लागीं पावतकीर. म्हटल्यार इच्छुक आसा? न्ही इच्छा कळना, हांव म्हातारो जावना न्ही. ओके ओके ओके. सो मागीर तशेंच आनी एक क्वेश्चन येता की लोकसभेची जी तयारी आसा बीजेपीक, ताका तुमचो पाठिंबो मेळोन अशें कितलीशी मतां अशी शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या पडटली? बरें एट्रॅक्टीव वोट दितले आमी, बरी वोट दितले. कारण पळय कशें आसता, म्हगे सवासांनी म्हाका 9 पडपा सांगलें हांवें, कितें बीजेपीचे वोट आसा ते आसा, पूण म्हजे म्हणून आसा वोट न्ही. आतां 600 लोक कामां दवरले, म्हजे सोयरीदार रे, म्हाका मानपी लोक आहात. हांव कंटिन्युअस गेली 30 वर्सां मेडिकलांक लोकांक हेल्प करता. गोवा मेडिकल कॉलेजान जो कोण शिरोडेचो दुयेंस पडटा जावं एडमीट जाता तेन्ना हांव थंय वचून तेजी विचारपूस करून कन्सर्न दोतोरां मेळोन प्रसंगी डिना मेळोन हांव ताका जाता तितले हेल्प करपाक प्रयत्न करता. असले म्हाजे बरे मागते खूब लोक आसात, कारण ताका वेळ काडचो पडटा. ते हांगसरल्यान बांबोळे वचप जावं परत SVC वचप डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, थंय आमी लोकांक हेल्प करतात. सो मेडिकला हेल्प करप हो म्हजो पयलीं सावन छंद. म्हणजे सर्वसामान्य मनशाक मेडिकल सोदपाकच त्रास पडटात. खंयच्यान कशें वचप, वॉर्ड खंय आसा, OPD खंय आसा, खंयची OPD खंय आसा, हे त्रास जाता. आनी म्हणून आमकां एक स्टेटस आसा की ते स्टेटसाचो उपयोग आमी आमच्या सर्वसामान्य गरीब लोकांक थंय करून दितात. सो पर्सनल जे वोट आसा तेजो फायदो बीजेपीक जातलो. सो सुभाष आनी महादेव हे दोगांय मेळोन बरे एट्रॅक्टीव वोट शिरोडेच्यान बीजेपीक दितले? भारतीय जनता पार्टी म्हणून वोट पडटली. भारतीय जनता पार्टी. ओके. सो हे आशिल्ले महादेव नायक. तुमी तेंचे बद्दल खूब पयलीं कितें कितें आयकल्लें आसतलें. आयज खुबशे प्रश्न आमी क्लियर करपाचो प्रयत्न केलो आनी खुबशे उत्तराय तुमकां खातीर घेवन येयले. सो तेणी सांगलां की बीजेपीक हे फावट शिरोडेच्यान भारतीय जनता पार्टी म्हणून एट्रॅक्टीव अशें आनी सायजेबल वोट शेअर पडटलो आनी ताका लागून ते भरपूर अशें काम करतले. आनी तशेंच तेणी खुबशे प्रश्नांची उत्तरां दिल्लीं आसात. सो इतलें सांगून आयची ही कार्यावळ हांगाच सोंपयतात. देव बरें करूं.